The Jatras in Goa have cancelled due to nationwide lockdown to combat coronavirus. This has severely affected local flower vendors. They have complained that they would face even bigger loss as Shirgaonwali Rai Jatra has been cancelled. Jatras and other religious ceremonies are the only occasion for local flower vendors to do their business. Thousands of devotees flock during Shirgaon Jatra, not only from Goa but from neighboring states. There is huge demand for local grown flowers such as Aboli, Mogro, Zai, Zui, etc. With decision coming into the force not to hold Jatra this year has put flower vendors in distress. आता जे सगळे जात्रा बंद झाले त्या खातीर तुमका जो कितको येत आलो म्हणजे कितको तुमची जोड अशी येता थाले 25,000 तरी आम्ही करताले आणि ते जोडून आम्ही दवरताले आणि पाच भर मी किती तरी खाताले ना आम्ही आता ते काहीच ना न सगळं बंद झाले म्हणते किती मदत करची सरकारान किती तरी मदत करची आम्हाला आता किरेत ना कोर्स नाही ती कॉर्पोन गेली सगळी आणि म्हणजे हे जे 30-35 तुमचे गेले म्हणजे तुमका आता त्याचं सारखं इनकम या 3 लाखाचे वाटेकरी माझे भरपूर असा गावोगावी आहा माझे मोरे आहा कोण म्हाका हेल्प करता कोणाक गिरायक करून हाडचे पडटा जास्त एफर जाल्यार आनी मनशां वाडून दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत घालचे पडटा कित्याक ती मोगरीचे फूल अशें आहा आयचे आज सोपोंक जाय आयज जर सोपना फाल्यां वेल्यू ना आनी फाल्यां तो घेयना पूण जेन्ना म्हाजो स्टॉक म्हाका कळटा आनी म्हाजे स्टॉक जास्त आसा भायल्या मनशांक आपोवचें पडटा वा तुका 100 दिली वा तेका कोणाक 50 आसता तुमचे डिपेंड अशें सगळ्या गांवांनी कितके आसतले टोटल सगळ्या गांवांनी मेळून टोटल तुका 450-500 लोक आसतले म्हणजे अशें कलेक्शन करपी जावं म्हाका हेल्प म्हणजे तुमच्या कडेन हाडपी रिलेशन अशें दिणें घेणें जावं येणें वचणें आतां हे 3 लाख तुमचे गेले म्हणटा तुमी न्हय तेजो कितें इफेक्ट जातलो फुडें सगळ्यांचेर सगळ्यांक आतां सगळीं उपाशी न्हू आतां कितें करतलो कांय नाविलेंच आसा कांयच करूंक शकना कोरोनाक लागून जेन्ना भायर सरनाका लॉकडावन म्हटलें न्हू तेन्ना आनी कांयच करूंक शकना आतां म्हाजे कडेन नाल्यार हांव खंय तुका दिवंक शकतलो आनी म्हाका सांग आतां जे कळे फुल्ल्या हय ते कितें जातलें तेज्या फुडें फुलां वयतले न्हू आतां फुलां दाखले हातून काडून फुलां दाखल्या तशीं फुलां जाता ती आनी आयज फुल्ल्या आज फुलां जाता फुलां गेली पिड्ड्यार न्हू पूण ते काडून जर खंय व्हरतलो जाल्यार खंय लॉकडावन म्हणजे बाजार ना जात्रा ना खंय रस्त्यार उबो जातलो न्हू जाल्यार रस्त्या सुद्दां गाडी रहदारी ना म्हणजे खप ना खप नाल्यार काडून फायदो कितें आहा हांव अध्यक्ष महादेव गांवकर सगळ्यांक हांव विनंती करता की तेंच्यांनी आपआपल्या घरांत रावून हे जात्रेचो जो उपवास आसा ते जात्रेचे व्रत ते करतात ते तेंच्यांनी आपआपल्या घरा रावून सगळ्यांनी करचे घरा कडेन रावनूच तेंच्यांनी श्रीदेवी प्रत्येकाच्या घरांत देवीचो फोटो आसता त्या फोटवाक तेंच्यांनी थंय कळे बीन घालपाची फुलां घालपाची आनी देवीची थंय पुजा करपाची आनी थंय ते देवीचे तेंच्यांनी घरांनी नामस्मरण करचें जेणे करून तेंची जी भक्ती आसा ती आमच्या देवी पर्यंत पावतली तेंच्यांनी अशें समजचें की हे फावट देवी तेंच्या घरांत येयल्या तेंकां डायरेक्ट देवीन दर्शन घरांत दिल्या आनी घरानूच ते आपली जात्रा साजरी करता असो तेंच्यांनी तेंकां समज करून घेवचो आनी तो तेंच्यांनी योग येयल्लो आसा तो तेंच्यांनी संपन्न करून घेवचो वॉच द प्लायट